द लॉर्ड. अर्गान तुका देव बाप्पा, अर्गान तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गान तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका देव बाप्पा, महिमा तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव रिटा, हांव बचपे तावन आयल्या. परच्या हप्त्यांत म्हाका मागण्याक येवंक जावनातलें. कित्याक म्हळ्यार बुधवारा मंगळारा दीस हांव जेवताना थारलें मसली. हांव खाताना म्हज्या ताळ्या भितर कांटो रिगलो. इतलो कांटो रिगलो की म्हाका तो जेवण जाल्यार मागीर कळ्ळें म्हाका कालें करचें म्हूण कळना. म्हाका मागीर जाता तितलें ट्राय केलें. मागीर हांवें कालें केलें आनी जाल्लें जाता अशें म्हणलें पोव केलो. पोव खावन उदक पियेलें. तो गिळोंक आनी जायना म्हूण उदक पियेलें. मागीर राती न्हिदली. कित्याक म्हज्या घोवाक पडून तोसना. कालें जाल्यार कितें जालें तो ताच्या जिवाचें ताका चड म्हळ्यार ताच्या कुडीक भलायकी नातल्यान ताका तें पडून तोसना. मागीर कालें केलें पांत्यार परत्यान उठलीं, पोव केलो. सुको पोव केलो, उदक पियेलें. मागीर परत्यान न्हिदलीं. कित्याक हांगा न्हिदल्या कडेन ताळ्या कडेन भितर तावन अशें म्हाका तोपतेत आसा. आल्ले पुरो ताळ्या वट्टे जावन पुरो जालें. म्हाका मागीर मोतीक आयलें. आदले पुटी हांगा साक्ष दिल्ली न्ही विजयान ताच्या पुताक तशें जालें. आतां कोणा कडेन फोन नंबर म्हजे कडेन ना. फादराबा सकाळीं फोन कर न्ही विचारता अशें म्हूण चिंतून आशिल्लें. मागीर पांत्यार परत्यान 3 वरां उठलीं 2:45 आनी पवित्र पुस्तकान वाचूनच रावलें. जेजूच्या उतराचेर तीर्प जो कोण म्हाका सत मानता तें उतार हांवें वाचूनच आसलें. तें वाचून तुमी कळवळचें न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. तें उतार वाचूनच गेलें. मागीर जो 14-15 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळत जाल्यार तो वेळ हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां मजतदार फाटयतलो. अशें वाचूनच गेलें. वाचून हांव तुमकां आतां बरें सोडून वचना. हांव तुमचे अशें परत्यान येतलो. संवसार म्हाका पळोवन वचना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव म्हज्या बापा तें, तुमी म्हजें तें आनी हांव तुमचें तें आसा तो वेळ तुमकां कळटलें. अशें म्हणटना हांवें बरान म्हज्या भितर आसलें एकच बटी हांवें ओंक करता पळय तशें केलें आनी वचून दरकाल उडयलें. उडोवन येवन परत्यान बसलें. अशें मुस्तबटी केलां हांवें. पूण तें उतार म्हाका मेळ्ळें. म्हाका इतलो संतोश जालो की उडोवन आयलें हांव आनी परतें पुस्तक काडून वाचूनच रावलें. वाचतना मागीर हांव शिंपी गिळटा म्हज्या ताळ्यान नामतना. हांव देवाक इतलें अर्गां दिवंक सुरू केलें. 2:45 वाचूंक सुरू केल्लो बूक. आमचे सकाळींचे सोरामसर म्हजो पयत पुस्तक वाचतें हांव सोडिना. मागणें करून रावलें. म्हज्या घोवाचें 5:30 सांगतालें सुरू करचें. पूण त्या दीस मागणें केलें. मागीर हांवें सांगलें म्हाका अशें जाल्लें गेलो कांटो असो. मागीर त्याच दिसा ताका जरा मुतकाडे सुरू जालें. कशें जालें मासली गावन की कालेम गुत्तना ह्या कुंगडा मास आदले बोटें तें केल्लें जावना की कालेम गुत्तना तो खंय बसता थंय रागा सगळ्यांनी. म्हाका इतलें भिरांत लागलें आतां कालें करचें. मागीर ताणें म्हाका सुरू सांगूं ना. सांजेर जाताना सांगलें 2-3 फावटी अशेंत उदकाडे जालें रागातच चलता. मागीर हांवें म्हणलें तूं अशेंत केल्यार जायना, बाटलीन भरून दवर, डॉक्टराक दाखया. मागीर एडमीट करचें जाल्यार एडमीट करीत. पळय चिंती नासतना कशी विघ्नां येता सांगूंकूच जायना. पळय आमी इतले मागण्यांत आसा आनी कितली देसवाट आमची जाता म्हणून त्या वेळार म्हाका कळ्ळें. मागीर हांवें सांगलें ताका. आनी त्या दीस ताका देवाची उतार कितें मेळटा म्हूण सांगून पयलीं हांवें वाचतना इम्मानुएल देव आमच्या सांगता माते वाचो आद्य. आनी म्हाका बारीक खुशी जाली. हांवें ताका सांगलें आळे इम्मानुएल देव आमचें सांगता. आनी मागीर उदेंतीचे ते राय ते त्या विशयांत वाचतना ताका सांगलें आळे हेरोद आसा, जेजू आसा, क्रिस्ताचे जनन तुजे भितर, जेजू तुजे भितर प्रवेश जाताना हेरोद म्हणलो तुका देसवाड करता म्हूण सांगून तुवें भिवूं नजो. तुजे कुडीचे सगळे विश्वे तो डॅमेज करूंक पळयता. तुवें जेजूक स्विकार केला तर जाल्यार जेजू तुजे सांगता आसा तर तूं बेजतम करचो ना, कांयच भियेनाका, कलबल जायनाका अशें म्हळें. मागीर दुसरे दिसा ब्रेस्तार ताका एक फावटी तशेंच जालें म्हणलो ब्लिडींग. पयलें सांजेर वचून डॉक्टराचे वखद हाडलें आमी. त्या डॉक्टरान म्हळें आनी रातीक ब्लिडींग जायत जाल्यार
तुमी एडमीट जाय आमी पुरो रेडी केल्ले कार ते आनी परत उलोवन पळयलें म्हळ्यार रातीक कोणी ड्रायव्हरांनी मेळनात तशें पयलेंत उलोवन परत दवरलें मागीर सकाळीं म्हणालो 7 वरार जालें अशेंत पयलेंचलें जावना इल्लेशें म्हणें पूण एंटीबायोटीक गुळी आमी कंटिन्यू केल्लें जाते पूण ताका उदकाडे जावन पुरा 5 किलो उणें जालो तशें म्हणटाना म्हाका आनीक भिरांत दिसलें कित्याक हो हार्ट पेशंट परते आनी खाली जायत जाल्यार अशें म्हणून मागीर एडमीट जाले आमी एडमीट जावन तांचें सांगचें नाका सुणे वखदा पर्यंत तांणी कित्याक आमकां एक पिडा आसा जाल्यार आसले पुरे टेस्ट करिल्ले इतले टेस्ट की ताका 2 दीस उपाशी पडयलशें केलें शुक्रारा वय ब्रेस्तारा गेल्लें ताका जेवण ना मागीर शुक्रारा ताका तो जेविनातले म्हाका जेवंक जाता गे ब्रेस्तारा दीस हांवें इल्लें जेवलें कित्याक म्हाका ताका दोगांय आमी उपाशी बसले जायना ताका जाल्यार ग्लुकोज म्हाका ग्लुकोज ना न्ही अशें म्हळ्यार हांवें ब्रेस्तारा जेवलें हांव सांजेर ते जेवल्ल्यान बचाव ताका कळनातले बरें जेवलें कळ्ळें जाल्यार ताका मागीर मिठ्यो मारता म्हळ्यार जेवण सोडचो मनीस न्ही तो ताका टायमाक जाय जे 1 मिनीट सोड म्हण रावंक ना ताका म्हळ्यार ताका जायना म्हळ्यार तितली ताची कूड आसका जाता हांगा येवंक ताका मोण आसा पूण ताच्या कुडी निमती जायना ताका म्हळ्यार चलतना लोकता म्हणून भिरांत ताका पूण मागण्यांत घट्ट आसा हांव देवाक आर्गां दितां आनी शुक्रार दीस म्हाका तेदो मातसो गुत्तून एंडोस्कोपी म्हळ्यार कालें कोलोनोस्कोपी म्हळ्यार कालें ते गेल्या मागीर कळ्ळें 8 वरां ताका रेडी करून बसयलां 8 वतान 11 वरां मुसोरी हांव म्हाका भिरांत काले ते मुसोनाक हें दिलां खालें मोत सुकयतात पूण मुसोनाची मोत थोड्या म्हाताऱ्यांची मोत येवन नातली पळयली हांवें थंय बसून आनी आतां हाका मोत आयला पुरो तितलेंत मागलें मागीर वो पळोवंक गेल्यार 11 वरार मोतयेर येवन बरो आयला मागीर म्हाका संतोश जालो पूण हांव देवाक आर्गां दितां हर एक वेळा देवान राखून व्हेलां मागीर थंयतावन आमकां डिस्चार्ज करचें जाल्यार बारीच कस जालें कित्याक सोमारा मातसो रावाचें म्हणलें ताणी म्हजो घोव 2 दीस उपाशी गेल्ल्याक रागान तांचे कडेन झगडें करून आयलो आले 1000 डॉक्टर येवन म्हाका ट्रिटमेंट करता आमकां एकच डॉक्टर जाय म्हाका पोटाचो मात जाय म्हाका ब्लिडींग कितें जाता तें पळोवंक जाय तितलेंत म्हणून ही सगळें पुराय करतात ECG तें हें पुरो गरज ना बुसुल्ल्या कडेन पयशे आमचे गेले मागीर वो झगडें केल्ल्यान आमी आयले हांव घरा मागीर आमी झगडें करून आयले आमी सांगून आमच्या घरान हेब्बेट समेत काण गेले तुमकां कांय सोडून जाल्यार आमी जबाबदार न्ही तुमींत म्हणून म्हाका एक भिरांती आशिल्ली कालें करचें कोणा पूण हाका शुक्रार कांय वखदां दिनासतना हाचें ब्लिडींग ना रावलां मागीर अशें लूज मोशन आसतालें हांवें भियोना ताका पुरा कित्याक घरा गेल्यार आरोट म्हणी कोडोवन दिवेत अशें हांवें म्हज्या देवाक आर्गां दिवंक सुरू केली मागीर घरा आयल्या उपरांत कांय ना मागणें आमी सुरू केलें आनी मागण्यांतच आमी आसल्या मागीर त्या दीस आयतारा मिसा वचूंक ताका भिरांत म्हणालो हांव मिसा वचना खंय म्हणी उदकाड जाय जाल्यार कालें करचें तें सोमा अशें म्हणून मागीर आमी जेजूचें गीत गावनूच रावलें जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेतां तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वाकनतां जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेतां तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोश हांव वाकनतां मागीर हांवें म्हज्यान तोंड वर्स घालून सुरू केलें सीमांच्या घरा गेल्लोय जेजू सीमावन तुका उदक दिवना सीमांच्या घरा गेल्लोय जेजू सीमावन तुका उदक दिवना तुवें जेजू सीमांक सांगलें मुझे पाय तुवें दुखुनाय त्या श्रियेन पाय दुले जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेतां तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वाकनतां वेचीक पुतान फाटी येवन जेजू तुजो ताणें अनुभव केलो वेचीक पुतू फाटी येवन तुजो ताणें अनुभव केलो म्हाकाय तुवें अनुभव दिलोय
म्हाकाय तुवें अनभोग दिलोय जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वाकणपां